ती करता राजीव कला मंदिर फोंड्या आयला आमी आज व्हडलो हांगा प्रोग्राम ऑर्गनायज जाल्लो सीएम स्वता आयिल्ले डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि ताणें म्हणलें सगळ्या फोंड्याकारांक की हांव तुमचे कडेन आयला म्हणून तुमी सगळे भाग्यवान आसा तांणी सांगिल्लें 50 डिपार्टमेंट सगळे हांगा येवन तांणी हांगा स्टॉल घाल्या आनी ते 6 वरां पर्यंत तुमची सेवा करीत हांगा रावतले न्हू आतां 5:30 आमी हांगा पावल्या पयलीं म्हळ्यार म्हाका 50 स्टॉल दिसना आणि आज 5:30 सगळे पॅक करून गेले म्हाका दिसता हो सीएमाचो फक्त एक इलेक्शनाचो एक प्रचाराचो एक मिटींग केल्ली ताचेर कितले आमचे टॅक्स पेयराचो खर्च केला तो आमकां जाणून घेवंक जाय कित्याक हातूंत लोकांची कसलीच सेवा जावना हांगा फक्त चल्ला तो फक्त इलेक्शनाचो भारतीय जनता पार्टीचो प्रचार चल्ला देखून तुम्ही पळोवंक शकता स्टॉलान एक सुद्दां मनीस ना आणि सकाळी सुद्दां जेन्ना हे स्टॉल घाल्ले तेन्ना जे अधिकाऱ्यान तांच्या ऑफिसान कडल्यान हांगा बसोवपाक लायिल्ले तांकां काम करपाची कसलीच सुविधा दिवना एक कसलो लॅपटॉप ना प्रिंटर ना काय ना आणि लोकांची कशी सेवा केली सरकार तुमच्या दारी येवन तांचे कितें बरें जालें हाजेर व्हडलो प्रस्न येता And over 100 tons of biological waste being generated every month by as well. सगळे पब्लिसिटीचे बरे पैसे केले हाजेर पण लोकांची कितें सेवा धंद्याची तुमकां दिसता जाल्यार मुद्दम कळ्ळ्या सगळ्या घरा गेल्ले आसा सगळी डिपार्टमेंट आपल्या घरा पावली लोकांच्या घरांनी आपल्या घरा पावली डिपार्टमेंट आपल्या घरी लोकांच्या घरी नाही डिपार्टमेंट आपापल्या घरी आणि जसं सीएम आपल्या घरा गेला तशी डिपार्टमेंटाचे हेड आशिल्ले ते लोक हांगा बसयल्ले तांकां खंय तरी जबरदस्तीन बसयल्ले ते गेले सो दिस इज द स्टेट ऑफ सरकार तुमच्या दारी पास करता जाल्यार सुद्दां म्हाका खंय तरी सदांच आमी म्हणटा की कॉपी करतना सुद्दां ती अक्कल आसपाक जाय पण म्हाका दिसता ह्या सरकारान ती अक्कल उडयल्ली आसा किंवा ती तांच्या कडेन नाच म्हणून ही परिस्थिती ह्या सरकाराची आसा आणि जेन्ना सरकार अशें आसता तेन्ना सरकारान काम करपी एम्प्लॉई सुद्दां ऑटोमॅटीक त्याच पद्दतीचो जाता आणि तीच परिस्थिती आज आमकां दिसून आयली की म्हणल्यार जेन्ना रावपाचें इन्स्ट्रक्शन गव्हर्मेंटा कडेन आशिल्लें तेन्ना 5:45च्या पयलीं 5:30 हे सगळे एम्प्लॉई घरा पावले हे नॉर्मली म्हाका दिसता ऑफिसांनी गव्हर्मेंट ऑफिसांनी अशीच परिस्थिती आसता जे लोक 5 नंतर येतात तांकां जालो टायम जालो म्हणून घरा धाडटात म्हणून खुबश्या लोकांची कामां अडखळटा आणि अशे इव्हेंट सरकाराक करपाक शकता तातूंतल्यान एक कांयच निष्पन्न जायना शेवटी शून्य. Sir, do you want to say anything about the expenses which are being conducted? Because we can look at the venue. It is all very posh and No, definitely it is. I think publicity is top notch, as if Prime Minister of India Modi himself is going to come. All his posters and his faces are all over the place. So I want to ask Dr. Pramod Sawant the question. This is obviously a BJP election event. So is the cost of this coming out of the BJP funds or from our hard-working, hard-earned taxpayers' money? So हांव विचारूंक सोदता डॉक्टर प्रमोद सावंत सर हें बिल कोण भरपाचें आसा कमीच कमी एक 50-60 लाख तरी फक्त पब्लिसिटीचेर घाल्लो आसा हांगाच न्ही पूण तुमचे सोशल मिडियाचेर आनी मिडियाचेर तितलेच तुम्ही ह्या व्हडलो इव्हेंटाचो प्रचार सुरू केल्लो तुम्ही आज एक्चुअली हांगा 5 वर्सां नंतर आयला फोंड्या तुमकां फक्त इलेक्शना वेळार फोंडेकाराची याद जाता सरकार तुमच्या दारी 2021 तुम्ही स्टार्ट केल्ले तेच्या मागीर सरकार तुमचो येतकूच तुम्ही बसले घरी सो आम्ही विचारूंक सोदता तुमकां फक्त हे इलेक्शनाचे इव्हेंट करपाचे आसा जाल्यार ताजो खर्च तुम्ही बीजेपीच्या फंडांच्यान पे करचो आमच्या गोंयकाराच्या टॅक्स पेयराच्या पयशांचेर हात लागले आमकां डिमांड